नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या आयच्या आमच्या अस्तुरी कार्यावळीन समेस्त दर्शकांक उर्बे बरीत मायेमोगाचो येवकार. इश्टानो, दोतोर हो धर्तरे वयलो देव अशें आमी म्हणटात. दोतोर हो देवदूतूच, पूण ताच्या बरोबर अखंड सामकें कार्यरत आसपी व्यक्ती जावन आसता एक नर्स, आनी ही व्यक्ती खूब आदरणीय आसा. नर्स ही आरोग्य वेवस्थेचो कणो, बॅकबोन. समेस्त नर्स परिवाराक आदर दिवपा खातीर, तांच्या कार्याचो गौरव करपा खातीर आनी तांच्या कार्याची बद्दल कृतज्ञता व्यक्त करपा खातीर 12 मे हो दीस जागतीक परिचारिका दीस म्हूण मनयतात. नर्सीस डे म्हूण मनयलो गेलो वता. इश्टानो, नर्स ही एक बरी महान कार्य करपी व्यक्ती आसता, जी आपले सगळे त्रास सोंसून विसरून म्हणटा तशें दुयेंतीची सेवा शुश्रुशा करपान सगळें सूख मानता. योगायोगाची गजाल म्हणल्यार 12 मे हो मदर्स डे म्हणूनय आमी मनयतात. नर्स ही एका वटेन आवय भशेनूच माया, ममता, सहनशिलतेची मूर्त. एका नर्शी भितर आमी मोगाळ भयण पळयतात, म्हणूनच तर तांकां सिस्टर अशें आमी म्हणटात. आज जी व्यक्ती हांगा आमकां सोयरी म्हूण लाभिल्ली आसा, ती जावन आसा एक अशी सेवाभावी नर्स. सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाची एक सेवाभावी नर्स शुभा राजेश नायक हे आज आमच्या स्टुडियोन उपस्थित आसा. नर्सीच्या कार्या बद्दल, तांच्या स्वताच्या जीवन प्रवासा बद्दल, तशेंच सगळे तांचे एक्सपिरियन्स, अनुभव आनी एकंदरीन सगळे कार्या बद्दल तांच्याच उतरांनी आमी जाणून घेवया तांचो प्रवास. मॅडम, आयच्या कार्यावळीन मन काळजांतल्यान तुमचें स्वागत. 12 मे हो फावंडर ऑफ मॉडर्न नर्सिंग फ्लोरन्स नायटिंगेल हिचो जल्मदीस. त्या निमतान हो नर्सीस डे मनयतात. आमच्या दर्शकांक मातशें तुमी सांगचें फ्लोरन्स नायटिंगेलाच्या कार्या बद्दल. फ्लोरन्स नायटिंगेल ही एक फर्स्ट ब्रिटीश महिला जावन आसा एज अ नर्स. इन द होल वर्ल्ड शी इज द फर्स्ट नर्स इन दीस प्रोफेशन. तिचो जन्म जाल्लो 1820 इन द इयर 1820 इन इटली. तिणें खूब हांकां हील फॉर द सोल्जर्स खूब हें केलें, वावर केलो तांकां लागून. आनी जेन्ना क्रिमिसन वॉर जाल्लें तेन्ना खूब वुंडीड सोल्जर्सांक तिणें एक हॉस्पिटल बांदलें. आनी तें हॉस्पिटल बांदतकर तांकां इतलें रिलीफ मेळ्ळो की खूब तांचें डेथ रेट खूब कमी जाली. खूब त्रास जाताले तांकां. आनी तिणें आपूण फर्स्ट नर्स थंय दाखयली. एंड शी इज टू गो. इतली तिणें त्रास काडले. जेन्ना ते वुंडीड सोल्जर्स न्हिदून आशिल्ले इन द हॉस्पिटल, ती रातची एकटी दिवो घेवन वताली. इतली तिजें. सो शी वॉज नोन एज अ लॅम्प लेडी विथ अ लॅम्प. बरोबर. म्हणजे अशे तरेन तेन्ना म्हणजे फॅसिलिटीज ना, पूण तिणें इनिशिएटीव घेतलो. आमी आतां मुख्य मुद्द्या कडेन वळुया, तुमचे बद्दल जाणून घेवपाचें. तेन्ना तुमच्या एज्युकेशनल प्रवासा विशयी आमकां जाणून घेवंक जाय. हांव टील 10th इन सेंट मेरीज ऑफ एंजल्स कॉन्वेंट हाय स्कूल इन चिशिनी थंय शिकलां. एंड आय पास्ड आउट इन 1982. मागीर हांवें 11वी आनी 12वी सायन्स इन चोगले कॉलेज घेतली. आनी म्हाका खूब नर्सिंगाची आवड आशिल्ली पयलींच पसून. म्हजो बापूय डॉक्टर आशिल्लो. आनी जेन्ना ते पेशंट बी येताले न्ही, म्हाका खूब ताजी बेश्टेच टॅलंट आशिल्लें. अशें तांचें ड्रेसींग करपाचें, तांच्या म्हाऱ्यांत वचपाचें, ते कित्याक रडटा ते भुरग्यांक ताजें धरपाचें, कोणूय पेशंट घेवन येता तेन्ना अशें म्हाका खूब हें आशिल्लें. सो म्हणजे बापायन म्हणलें तुका तर इतली आवडटा, तूं चल. ही सपोर्टीड सामकें. मागीर 12वी करून हांव नर्सिंगाक गेलें हांगा इन गव्हर्मेंट नर्सिंग स्कूल इन पेंजीम सेरांग. आनी मागीर तातूंत शिक्षण जाता हांव मागीर 1988 कामाक लागलें हॉस्पिशूंक. तेन्ना ओल्ड हॉस्पिशू तें. आनी मागीर तें आफ्टर 4 years ऑफ सर्वीस आय डीड माय इवन BSc नर्सिंग इन इग्नो युनिवर्सिटी. इंदिरा गांधी ओपन युनिवर्सिटींत हांवें म्हजी BSc नर्सिंग केलें. तातूंत तें सोंपयलें. नाव आय हॅव कंप्लिटेड 37 years ऑफ सर्वीस. आतां तुमी 37 वर्सां जालीं ह्या क्षेत्रांत काम करता.
पूण म्हाका दिसता हे मुलाचे पांय पाळण्यात दिसतात म्हणटात हय. तशें तुमच्या बापायक दोतोर आशिल्लो तुमचो बापूय तांकां नोट जालें की तुका हाजी आवड आसा आनी ताणें खूब सपोर्ट केलो आपूण दोतोर आनी ते नर्स म्हण ताणें केन्नाच येवजिल्लें ना ताणें आपूण जावन वचून म्हणजे एडमिशन बी केलें पणजे वचून ओके. खूब हें केलें ताणें ह्या क्षेत्रान येवचें अशें तुमी म्हणटात की दोतोराचें म्हणजे बापायचें काम पळोवन तुमकां एक लायकींग आशिल्ली तुमकां तें हें जालें आवड तयार जाली कित्याक दिसलें की नर्सिंगूच घेवया प्रोफेशन म्हणून कित्याक तें म्हणजे खूब सफरींग पळयलें हांवें अशें पेशंटा विशीं म्हणजे बापायच्या म्हऱ्यान पेशंट येताले ते कितले फावटी अशें खूब म्हणजे बापाय कडेन उलयताले रडत उलयताले भुरगीं तांचें हें आशिल्लें सो म्हाका अशें दिसलें आय कॅन डू समथींग फॉर देम अशी म्हाका थॉट येतालो सदांच म्हाका वचचें अशें भितर आयकुचें अशें म्हाका दिसतालें सदांच आनी थंय ते बारीक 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 गोश्टी हय अशें म्हाका ताका लागून म्हाका चड हें जालें वचपाचें आनी स्टार्टींग तुमी हॉस्पिसियोंतल्यान हॉस्पिशल लागली 1988 आतां अशें म्हणटात की दोतोर आनी पेशंट हाजे मदलो पूल म्हणजे नर्स कित्याक दोतोर येता आमी पळयतात हॉस्पिटलांनी की सकाळचो येता पेशंटाक पळयता रावंड घेता वता मागीर जो पळय टायम आसता दुयेंती बरोबर काडपाचो तो एक आमचेच बरोबर तुमचेच बरोबर आसता तेन्ना कितें दिसता तुमकां की क्वॉलिटीज ऑफ अ गूड नर्स कितें आसच्यो पयलीं सद्या खूब आमची कायंडनेस आसची एक बरी उत्तर दिवचें तूं च्या पिली इतलेंच विचारप पेशंट खूब तांकां खूब बरें दिसता फक्त वन वर्ड इन द मॉर्निंग तुमी च्या पिली काय म्हणून आनी अदरवायज ऑल्सो तांचें कितें अशें आमी समजून घेवप आनी हॅव टायम फॉर देम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट मातसो टायम दिवंकूच जाय तांकां बरोबर आनी एक म्हाका दिसता स्मायल आनी गोड उत्तर व्हेरी मच बरोबर कित्याक एक हॉस्पिटलान येवपी म्हणटा तो कोण परफेक्ट नासता तो कितें तरी दुखणेंच घेवन आयिल्लो आसता पयलींच स्ट्रेस आसता त्रासान येता आनी म्हाका दिसता की नर्सिंगाक तुमकां खूब ट्रेनींग दिल्ली आसता की पेशंटा कडेन म्हणजे पेशंट तो ताजे डिस्टर्ब्ड आसता तेन्ना ते कितें अशें वागतात म्हणजे रफ उलयता जावं कितें खावपाक रिजेक्ट करता तुमकां ही ट्रेनींग दिल्ली आसता ट्रेनींग ना जाल्यार वीथ एक्सपिरियन्स वी हॅव सीन लॉट ऑफ पेशंट्स अशीं खूब आनी मागीर अशें दिसता तांकां हांवें कितें करचें वी कॅन अंडरस्टँड देम वॉट एवर डे अंडरस्टँडींग व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी वी कॅन अंडरस्टँड देम आतां रोखडें कळटा आमकां की हाका अशी अशी गरज आसा ही वॉन्ट्स टू वेंट आउट ऑल्सो सम फिलिंग्स बरोबर अशें आमकां खूब दिसता तेन्ना तांचे कडेन तुमचो कॉन्टॅक्ट चड येता दोतोराचो सकाळ आनी सान येता पूण मदलो पिरियड हो तुमकांच ताका हँडल करचें पडटा वेरियस चॅलेंजीस आसतल्यो ह्या फिल्डान ज्यो तुमी बी एक्सपिरियन्स केले आसतल्यो कसल्यो डिफिकल्ट म्हणजे वॉट चॅलेंजीस फेस करतात तुमी वी फेस लॉट ऑफ चॅलेंजीस ड्युरींग कोवीड कोविडा कडेन हांव मागीर वळटलेंच पूण डे टू डे हातून म्हणजे तुमकां फॅमिली आसा घर सांबाळचें पडटा स्ट्रेस वर्किंग अवर्स ही मातशी वेगळी सुरवातेनी कामां लागतकच म्हाका खूब तशे त्रास जाले घरांतलें काम तें घरांत सगळें A to Z पळोवपाचें भायलें काम प्लस आमची एमर्जन्सी ड्युटी एनी टायम वी वर कॉल्ड वी हॅड टू गो खंयच्याय टायम तेन्ना कितें जाता रेशो खूब लेस आशिल्लो आतां बरो आसा बट तेन्ना आमी सुरवाते आसतना खूब लेस आशिल्लो सो वी हॅड टू अटेंड फॉर दोज ओन्ली 2 नर्सीस फॉर 30-40 पेशंट्स अशें आनी वी हॅड टू गो एनी टायम बट अशें म्हजें मन आनी दन तातूंकूच लावन म्हाका खूब तातूंत हांव एडजस्ट जालें वेल बरोबर म्हणटकर वर्किंग अवर्स आनी हें सगळें नर्सींग मॅनेज करचें गोवानूय म्हाका खूब सपोर्ट केलें तुमचें कित्याक तातूंतूय खूब ताणें ताजोय सपोर्ट कर बी इम्पॉर्टंट कित्याक हें प्रॅक्टीस प्रोफेशनूच अशें की तुका खंयच्याय टायमार तुवें धांवून वचचें पडटा वचूं जाय आनी दर्शकांक हांव सांगूंक सोदतां की मॅडमीचो घरकार होय बी एक सर्जन जावन आसा कार्डियोलॉजिस्ट जावन आसा तेन्ना तांकां फॅमिली एज अ फॅमिली तुका सपोर्ट आसतलोच कित्याक तांकां एक्सपिरियन्स आसा नर्सीच्यो ड्युटीज कितें आनी काम कितें हाजें तुमच्या फॅमिली सपोर्टा विशयी थोडें सांगचें फॅमिली सपोर्ट फर्स्ट ऑफ ऑल म्हजी आवयन म्हजी भुरग्यांक मातशी येवन ती रावताली स्पेशली नायट ड्युटी बी आसतना भुरग्यांक ओडोवन येवची पडटाली स्पेशली नायट इज फॉर 8 hours 8 to 8 12 hours रातचे 8 म्हळ्यार तिणी म्हाका बी खूब सपोर्ट केलो भुरगीं तशीं व्हडलीं जालीं वॉट एवर इट इज आनी तातूंत घोवालोय सपोर्ट इन फूल फॅमिली वॉज सपोर्टींग मी फॉर माय प्रोफेशन आनी तुमची फॅमिलीच तशी पळोवपाक गेल्यार दोतोरांची फॅमिली
पण हें खूब जाय आसता कित्याक तूं काम करतना तुजी तकली बी सुसेग जाय मेंटल पीस जाय मेंटल पीस जाय पडटा. आमी जाणात की कोवीड टायम हो सामको भयानक टायम आयलो, कोणें येवजूं नाशिल्लें. पुणून इश्टानू कोवीड टायमान सामकें कोणी म्हणजे आमी सगळीं लोक बाकीच्या घरान रावले, पूण भायर सरचें पडलें ते दोतोरांक आनी नर्सींक, आनी तांकां लागूनच हो कोवीड बरे भशेन लोक मातशे बेर करूं शकले. कोवीड टायमाचे तुमचे एक्सपिरियन्स सांगचे. कोवीड टायमा आमकां पयलीं सद्या खूब आमी पळयलें मनीस असो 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 मरता ते डेथ्स वर टेरिबल, बट दे वर कॉलिंग अस एनी टायम ऑन ड्युटी, आतां यो आतां हें कर. मागीर आमी कितें केलें फॉर आयसोलेशन थोडेशें हें जातकर हॉटेलांनी ग्रावंडार हांगा थंय आमकां पोस्ट डेप्यूट केली. सो वेन वी वर डेप्युटेड दे आमी तांची सेवा करची पडटाली आयसोलेशनाची पेशंटाची, प्लस एडमिनिस्ट्रेशन ए टू झेडाचो आमकां अनुभव आयलो खूब. तेंय करची पडटालें हेंय करची पडटालें, खूब हें केलें. आनी मागीर सरकारान आमकां असो सपोर्ट दिलो की सगळीं पेशंटां बरे भशेन आयसोलेशन प्लेसीस घालून वी कूड एवॉयड लॉट ऑफ थिंग्स, वी कूड कीप देम सेपरेट. हें करून आमकां बरी हें गेलें. म्हणजे ती सेंटर्स केली, दॅट वॉज द वर्स्ट एक्सपिरियन्स. त्या सेंटर्सां वचून आमी काम करची पडलें. एनी टायम वी वर टोल्ड टू गो, आतां हांगा वच आतां थंय वच, म्हळ्यार आमी वचून बरे भशेन हें जालें. आनी लोकांक सामको धीर आयलो. आनी खूब लोकांक आमी खूब एप्रोच करतालीं, अशें तांची कंडिशन विचारप हें करप. बट वेन वी वर टेलिंग देम दे वर फुली हॅविंग फेथ इन अस की आमी सांगतलीं अशें म्हणून. एक विश्वास आमचेर आशिल्लो. आनी तुमकां ह्या टायमार भंय दिसलो ना की आमची फॅमिली आसा, कोवीड अशें सगळें हें जाल्लो, हॅवॉक जाल्लो की एकदम तो हें करता भंय दिसलो, बट स्टील लायक आमची हेंच तशें आशिल्लीं. बट आय वॉज रियली डिवोटेड, सामकें पेशंटा लागून प्रिपेर्ड आशिल्लें. फर्स्ट इज पेशंट, देन इज माय फॅमिली अशें म्हाका सदां दिसतालें. आनी फॅमिलीक तरी कोणूय पळयतालीं आमी आमची घरचीं, तांकां बाबड्यांक कोणूच नाशिल्लो. त्या वेळार आमकां खूब तांणी हें केलें तांकां. आतां हो जालो कोवीड टायम, पूण हरशीं जाल्यार पेशंट जेन्ना हॉस्पिटलान बी एडमीट आसता तेन्ना पेशंटाचोय मातशें डिस्टर्बडच आसता, स्ट्रेस आसता. ताजे बरोबर आसतात ती रिलेटिव्स, हांचे पेशंटाचे आनी तुमचें कशें तुमी बॅलन्स करता? कित्याक वेरियस टायप्स ऑफ रिलेटिव्सांचे मानसिकता वेगळी आसता. हांगा कितें सांगूंक सोदता? पयलीं सद्या म्हाका दिसता की वी शूड लिसन टू देम प्रॉपरली. एक आयकुपाची आमकां इयर टू देम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ती कितें सांगतात तें आमी आयकुंकूच जाय. वी हॅव टू गिव टायम टू लिसन टू देम. मागीर वी कॅन एक्सप्लेन टू द पेशंट एक्झॅक्टली वॉट इज रॉंग विथ द, एक्सप्लेन टू द रिलेटीव वॉट इज एक्झॅक्टली रॉंग विथ द पेशंट. ताजी कंडिशन अशें अशें आसा, ताका तर बरे भशेन सांगत आनी बरे वी कॅन हँडल इट. आमची आय फील दॅट वी शूड हॅव गूड वर्ड्स, टोन ऑफ दीस शूड बी गूड. सांगपाची हें तांकां बरें आसपा जाय. आनी म्हाका दिसता की सांगपाच्या हातूनच अर्द पेशंटूय निवयटा, रिलेटिव्हूय मातसो थंड जाता. बरोबर. एकदम तुमी बी स्ट्रेसफुल आसली जाल्यार वी हॅव टू अंडरस्टँड देम ऑल्सो. तांचेय खूब ते दे आर कमिंग अंडर स्ट्रेस येता आसतना. अशें कितेंय अनुभव आसतले, इन्सिडंट, मेमोरेबल इन्सिडंट्स, जेणे करून तुमकां ते सदांच याद उरतात? हय, म्हाका खूब गोश्टी अशी याद उरतात. तातूंतून एक हांव बेश्टें सांगता. एक दीस हांव नायटीक आसतना एक चली आयली, अबावट 18-19 years old, आनी ताका एडमीट केल्लें आशिल्लें. आनी तें फक्त जीव दितांच म्हणून सांगपा लागलें अशें रातचें 12-1 तेन्ना. मागीर ताका हांवें कितें केलें, म्हाऱ्या आपयलें आनी ताका विचारलें, बाय कितें जालां? मागीर देन शी टोल्ड मी शी हॅड अ लव अफेअर एंड दे वर इन लव फॉर 8 years आनी ताका आतां कोण मेळ्ळा आनी सोडलें तें ब्रेक. सो शी वॉन्ट टू कशेंय भशेन आयकन जालें सुसायड आपूण करूंक वताच म्हणून. मागीर ताका हांवें म्हाऱ्यांक घेतलें, हें घेतलें आनी एक वरभर ताचे कडेन हांव बरें करून ताका हांवें कावन्सिलींग केलें. अशें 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 तूं भिनाका, तूं पेरंटां लूज जातली म्हणून. दीस इज नॉट अ ग्रेटस्ट थिंग इन लायफ, एक मॅरेज बी म्हणून. आनी ताणें आपल्या गेलें, शी टूक इट बॅक. दुसरे दीस मॉर्निंग वतकर, नायट ड्युटी करून मॉर्निंग वतकर तें च्या पितालें. हांवें म्हणलें शाण्या न्हीद बरी पडली? तें म्हणपा लागलें, हय सिस्टर आपूण सामकें चेंज जालें म्हणपा लागलें तुजी 2 उतरांनी. म्हाका खूब अजून पसून ताची याद येता. केन्नाय तें म्हाका मेळटा. तें वर्क करता खंय तरी, BSc केलें ताणें आनी शी इज वर्कींग ऑन अ शॉप फॉर तें. बट केन्नाय मेळटा आनी अशें मेळटकर म्हाकाय खूब बरें दिसता. आनी तें म्हणटा तुका लागून हांव संवसाराक उरलें आं म्हणून. बरोबर. म्हणजे शारिरीक तुमी थंय तांकां हेल्प करतातूच, दुयेंतींक उठपाक बसपाक सगळें, पूण हो मानसीक आधार सुद्दां खूब गरजेचो. 2 उतरांनी तुमी खुबशें तांकां धीर दिवंक शकता. सॅटिस्फॅक्शन केन्ना मेळटा?
काम करतात तुमी सॅटिस्फॅक्शन केन्ना मेळटा चड एक पेशंट सामकी बरी जावन वता. वता तेन्ना थँक्यू एंड गॉड ब्लेस यू सदां म्हणटा ती बरी जावन तें उतर आमी आयकतका म्हाका जाल्यार खूब सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. दिसता म्हणजे तें एक तांचे achievement. आशिर्वाद आमकां मेळप म्हणल्यार म्हाका व्हडलें दिसता बरोबर. वता आसतना एक तांणी थँक्यू म्हणप आनी गॉड ब्लेस यू म्हणप बरोबर. आतां नवीं भुरगीं बी आतां एकाडेमीक इयर स्टार्ट जावपाचें जालां भुरग्यांचें खुबशीं जाणां अशीं आसतलीं की नर्सींग कोर्स जॉयन करपाची तांकां इच्छा आसता कितें प्रोसेस आसता आतां नर्सींग स्कुलान नीट कंपल्सरी ओके तांकांय बी तांकांय बी BSc नर्सींग आसता हांगा आयनिंग यू हॅव टू आन्सर अ नीट देन अकॉर्डिंग टू नीट देन यू हॅव टू एप्लाय मागीर तांगे तें हाजे प्रमाणे मेळटा म्हणजे हें 12th जावं 12th जावन आनी ANM कोर्स म्हूण आसा ऑक्सिलरी नर्स मिडवायफ दॅट इज लायक आफ्टर SSC 10th जावन तुका एप्लाय करूंक मेळटा तें मातशें इजिली मेळटा दॅट यू डोंट नीड ऑफ अ नीट बट दॅट यू कॅन हॅज टू वर्क इन द फिल्ड्स तें तांचे स्टॅटिस्टीक इम्युनायझेशन तें सगळें तसली पळोवपाचें वॅक्सिनेशन्स तशी म्हणजे हें आफ्टर 10th करूं आफ्टर 10th करूं येता आनी खुबशे अशे फेलियर्स आसता तांकां सुद्दां आतां खुबशे कडेन म्हाका खुबशे दिसता आसा प्रायवेट नर्सींग आसता तशे कोर्सीस बी आसा आनी ही घरान पळय होम नर्सींग तें शिकयतात सो हो कोर्स तांणी आफ्टर 10thय करूं येता आनी आफ्टर 12thय करूं येता इवन आफ्टर 8th 9th पसून शिकून तर मातशें मुखार वचपाक जायना खूब ब्युरोज आसा आतां होम नर्सिंगाचे बरोबर आनी ती पुणून क्वॉलिटी आसूं जाय न्ही आनी आवड आसूं जाय सर्व करपाची एकदां अशेंय आमी पळयतात सोसायटीन की जॉयन जाता नर्स जातलें आपूण म्हणून पूण मागीर जेन्ना सगळें पळय प्रॅक्टिकली तांकां कितें करचें पडटा तेन्ना ती फाटीं सरतात हांकां तुमी कितें सांगूं सोदता म्हणजे पयलीं आपल्याक पळोवंक जाय न्ही तांणी कितलें केपेबल ना म्हाका दिसता तांणी अशें तांकां मातशें तरी नॅचरल टॅलंट आसूंकूच जाय अशें दुसऱ्याची फिलिंग्स अंडरस्टँड जावपी मातशें एक कायंडनेस आसूं जाय तांणीच वचपाचें कित्याक मुखार मुखार व्हडली व्हडली डील करची पडटली लायफ ऑफ अ पेशंट यू हॅव टू टेक केअर दॅट तांणी फोर्स करूंक जायना तांकांच दिसूंक जाय की आपल्याक हें प्रोफेशन आवडटा आनी आपूण हें प्रोफेशनाक वता म्हणून कित्याक मागीर तांकां वेरियस आसता न्ही कितें पळोवपाचें ऑपरेशना बरोबर तेन्ना तूं फाटीं सरूं जायना सो ह्यो तांणी पयलीं आत्मपरीक्षण करूं जाय आपूण केपेबल आसा हार्डवर्कूय इज व्हेरी इम्पॉर्टंट तुजे जीव तातूंतूच आसपाक जाय एनी टायम यू वील गो दॅट रेडीनेस आसूंकूच जाय बरोबर म्हणजे दोतोर आनी नर्स हें सामकें डेडिकेटेड सर्वीस तुमी जॉयन केल्लें प्रोफेशन हें करियर आनी आतां कितें डिफरन्स दिसता तुमकां म्हणजे तुमच्या वेळार कितें आशिल्लें आनी आतां कितें प्रोग्रेस जाला आमच्या वेळार आमी पयलीं ओल्ड हॉस्पिटल काम केलें न्ही थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर बी खूब लेस आशिल्लो अशी इक्विपमेंट्स बी नाशिल्ले आतां हे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांक इतलें बरें आसा लायक एनीथींग यू कॅन गेट सारकें गूड डिसिटीज आतां फर्स्ट ऑफ ऑल ऑक्सिजन आमकां पायप्ड ऑक्सिजन मेळटा एनी टायम एक पेशंट बरो ना तुका तो ऑक्सिजन स्टार्ट करूंक मेळटा थंय बी तशें नाशिल्लें ते ऑक्सिजन सिलिंडर्स हाडटालीं ओडटालीं घालतालीं हाडटा म्हणल्यार थंय वेळ लागतालो अशें आनी खूब अशें हार्ट डिजिजांची खूब मशिनरी आयली आतां सगळी इन्फ्युजन पंप दीस एनी अमाउंट ऑफ इन्फ्युजन पंप्स दीस वी कॅन यूज आनी हार्ट डिजीज रेट्स खूब लेस जाल्यात हांगा नवी हॉस्पिटलां पसून कित्याक लॉट ऑफ फेसिलिटीज हार्ट एटॅकाची बी म्हणजे इक्विपमेंट्स बरे आसा आनी नर्सींग कितें आसा फेसिलिटी म्हणजे जेणे करून तांकां वर्क एनवायरमेंट बरो आसतलो खूब बरो आसा पयलीं परस खुबसो बरो आसा आतां एक गजाल म्हणल्यार कितें आसा नर्सींग जॉयन केलें मागीर तांणी फुडें आनी कितेंय दुसऱ्या हातून वचूं येता काय तितलोच तांचो हें म्हणजे नर्सींग पर्यंतूच काय फुडें कितें शिकतलें खूब आसा शिकपाचें MSc नर्सींग आसा दे तुजें तें MSc नर्सींग केलें यू कॅन ओन्ली गोईंग फॉर टिचींग खूब आसा PhD आसा लॉट ऑफ थिंग्स यू कॅन डू प्रॅक्टिकलीच तुवें नर्स जावपाचें नाका अशें हॉस्पिटलांकूच काम करूं नाका इफ तुका लायकींग तर शिकोवपाचें आसा MSc करून तुज्यान तें शिक्षण हें करूंक जाता एक पेशंट जेन्ना तुमकां कळटा तुमी ट्रीट करता न्ही दीसभर ताका की हाजें कंडिशन सुदारपाचें आनी ना तेन्ना म्हाका दिसता दोतोरा परस नर्स क्लोज आसता तुमी कशें हँडल करतात म्हणजे त्या फॅमिलीक जावं रिलेटिवाक कशे तरेन हें करता की ताका एक आयडिया दिवपाची
ते रिलेटिव्हा बी आमी बरें करून आपोवन हाडून सांगतात पळय अशें ताजें कंडिशन आसा आनी खूब जाण अशींच आसतात वर्स आसतात तेन्ना वी हॅव टू टेक केअर अँड ओन्ली प्रे टू गॉड बरोबर बरे भशेन देवा कडेन आमी मागचें ताका आनी त्रास जावपा नाकात म्हणून आनी सगळ्यांक डियर वन्स आसता न्ही सगळीं बरोबर बरोबर सगळ्यांक हें आसतात न्ही आपल्या मनशाचें सो वो स्ट्रेस तुमकां सांगतना आमकां सांगपाक खूब सोंपें पूण तुमचेर बरोबर सांगचें कशें काय म्हणून डेली हाजो स्ट्रेस येता तेन्ना तुमी तो ओवरकम कसो करता हें आमच्या दर्शकांक मातशें सांगचें कित्याक कितें तरी मिन्स आसतलेच की तुमकांय तो स्ट्रेस हें करूंक जाय न्ही आमकां खूब स्ट्रेस जाता केन्ना इवन इन द हॉस्पिटल आनी घरा कडेन येतकर खूब तांचीच विचार येतात तेन्ना आमी अशें फोन करून तांकां सांगतात परत वी कीप अ रिकॉर्ड परत तांकां फॉलो अप करतात कितें जालां कशें जालां तें तांची मातशी आमकां कळटकर देन वी आर सॅटिस्फायड कळ्ळें ना आनी नर्सी विशीं बी खूब मिसकन्सेप्शन्स आशिल्लीं पयलीं सोसायटीची बट नाव इट इज नॉट लायक दॅट आतां नर्स म्हणल्यार खरें आपल्याचो जिवाची भशेन इतली सेवा करपी मनीस आपलीच अशी म्हणून मानून घेवपाक जाय बरोबर तें मिसकन्सेप्शन मातशें पयलीं आशिल्लें पूण तरी आतां थोडे वेळा आपलें मातशें सारकें जायना तकच आमी पळयतात जी गजाल बरोबर न्ही दोतोर नर्सींक ब्लेम करतात आमच्या दर्शकांनी बी तें लक्षांत दवरूंक जाय की तीं बी मनशां तांकांय सगळो स्ट्रेस आसता आनी तांचे कडेन आपणेय बी बरें करून ट्रीट करूं जाय हें दोनी वटेन जावं जाय तुमी पेशंट आनी रिलेटिव्हांनी बी तुमकां हें करपा जाय अशें आमी सदांच म्हणटात की एक बिल्डींग विदावट अ फावंडेशन तशेंच एक हॉस्पिटल विदावट अ नर्स अशें म्हणप कितें अतिताय जावची ना कित्याक हॉस्पिटल विदावट अ नर्स इज इक्वल टू बिल्डींग विदावट अ फावंडेशन तुमी बी ताजे सामके खांबे ताजेरूच चलता आनी दोतोरांकूय म्हाका दिसता तुमचेर विश्वास आसता की तुमी तें हँडल करूंक शकतात बरोबर तेन्ना तुमकां पयलींच ट्रेनींग दिता आसतलें बाकीची बी सगळी हाजी म्हणजे दोतोरा बरोबर काम करपाची तुका आयला आसतलो एक्सपिरियन्स कित्याक तुवें सर्जरी डिपार्टमेंटान सुद्दां केलां आसतलें तेन्ना कसो आसता एक्सपिरियन्स दोतोरा बरोबर काम करतना डॉक्टर पेशंटाक कितें सांगता आमी चड आयकुची पडटा कित्याक पेशंट डॉक्टर फास्ट हें करता तेन्ना आमी मातशें समजून पेशंटाक सांगची पडटा दीस इज आवर ड्युटी एक्चुली सामकी कित्याक डॉक्टर बरयता वता आनी मागीर आमी तांकां एक्सप्लेन करतकच सांगतकच पेशंट इज ऑल सॅटिस्फायड सामकें तुमकां दोतोरा कडल्यान थंय खुबशें शिकूंक मेळटा आनी कितें विचारल्यार बी डॉक्टर आनी आमची खूब बरी आसता कम्युनिकेशन कितेंय सांगलें केलें जाल्यार तशें आमी केन्नाय म्हणटात पळय नर्स सगळें जाणा म्हणून कित्याक ती दोतोरा बरोबर खुबशी आसता आनी ती अर्द शिकता हॉस्पिटलान तुमचें कार्य आसाच तुमकां इन सोसायटी म्हणजे तुमी आजूबाजूक रावता थंय थंय तुमकां लोक आदरान पळयता आसतले तो कितें एक्सपिरियन्स तो दॅट एक्सपिरियन्स ऑल्सो वी गेट लॉट ऑफ सॅटिस्फॅक्शन आतां म्हजी नेबरहूड बसून आतां कितेंय जालें पयलीं कॅन्सराचो पेशंट आशिल्लो कोण येना जालीं थंय म्हणपा लागलें रातचें आयलें मातशें येता तूं मातशें हें करता कशी वेन्स मेळनाशिल्ल्यो मागीर हांव गेलें तेन्ना रातचें चॅकाक देन आमी प्रीक बी केलें सगळें जालें बट शी वॉज सो हॅप्पी तें म्हणटा आपल्याक तूं कशी देवा भशेन पावलें तें आपूण नकळो म्हणजे लायक ताजी हॅपिनस पळोवन आमकां खूब सॅटिस्फायड एक्चुअली म्हणजे थंयचे एक्सपिरियन्स तुका थंय हय दीस इज आमची नेबरहूडा बसून अशी घडटात आनी एक नर्स म्हणटकच तुमचेर तांचो हें आसतलो की हें आपल्याक हँडल करूंक शकता म्हणून विश्वास आसा आतां न्यू कमर्स येतलीं जॉयन जातलीं तांकां तुमी संदेश कितें दिवंक सोदता न्यूकमर्स येता तांकां म्हाका दिसता की तांच्या हातांत मातसो हार्डवर्क आसूंकूच जाय दॅट इज फर्स्ट मेंटेलिटी इन देम हें आसपाक आनी जाता तितलें मातशें सिंपथी आनी एम्पथी दोनी क्वॉलिटीज तांकां न्यू कमरांक आसूंकूच जाय देन यू कॅन जॉयन इन फॉर नर्सींग म्हजें एडवायस असो तांकां दिसता की तुमकां तें मातशें पूण दयाळ आनी हें काळजाचें आसल्यारूच तुमी मातशें नर्सिंगा येवपाचें अशें म्हणून बरोबर ती आवड ना जाल्यार ती आवड हें करूंक जायना आनी ओवरऑल मेसेज टू द पब्लीक कितें दिवंक सोदता ओवरऑल मेसेज म्हाका दिसता की नर्सिंग इज अ व्हेरी सेक्रेट प्रोफेशन वे यू कॅन रियली वर्क हार्ड एंड गीव सम गूड सॅटिस्फॅक्शन फॉर द पेशंट्स हॅपिनस तें आमकां बरें दिसता म्हणून बरोबर मानवता होच व्हडलो धर्म म्हणटात आमी आनी
रुग्णसेवा हीच ईश्वर सेवा अशी समजूत आशिल्ली मनशांच बरी नर्स जावंक शकता आनी अशें आमकां आमच्या समाजान नर्सी वावुरतात हें आमचें सामकें भाग्य म्हणपाचें. तेन्ना तांच्याय बद्दल आदर आमी करूं जाय, तांकांय बी रिस्पेक्ट मेळूंक जाय आनी एकामेकां कडेन बरें करून म्हणजे डिफिकल्टीज वेरियस येता पूण तांच्योय डिफिकल्टी समजून घेवन आमी बरे भशेन तांचे कडेन वावर करूंक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी ह्याच माध्यमांतल्यान दूरदर्शनच्या माध्यमांतल्यान हांव समेस्त सगळे नर्स परिवाराक तांच्या कार्या बद्दल मना काळजांतल्यान नमन करतां. आज मॅडम तुमी हांगा आयली, आमकां बरी म्हायती दिली, तुमच्या कार्या बद्दल सांगलें, त्या बद्दल पणजी दूरदर्शनच्या वतीन आनी सगळ्यांच्या वतीन पळोवप्यांच्या वतीन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.